नमस्कार, आयच्या ब्रेकवरात तुमकां सगळ्यांक येवकारात. आमचे बरोबर दोन अशे गॅस्ट आसात, अशे आमदार आसात. ते जर नाशिल्ले जाल्यार फाटल्या 1500 भितर गोंया भितर ज्यो राजकीय घडामोडी घडल्यो त्यो शक्य जायनाशिल्ल्यो. त्याच बरोबर तांचे डिसिजन सगळ्यांक अजाप करून गेलें. ताणें अशें कित्याक केलें, ताजे फाटलें रजांव कितें, लॉजीक कितें, रॅशनल कितें, हें आमी तांचे कडच्यानूच जाणून घेवया. आनी फुडाराचें कितें. आमचे बरोबर आसात दोन आमदार, आदले काँग्रेसीचे आतां भारतीय जनता पक्षाचे, कुंकळी सावन क्लाफास आनी नुव्या सावन बाबाशान. बाबाशान, आय विल स्टार्ट वीथ यू. तुजे घरा कडेन जी मिटींग जाली त्या दीस रातीन, देट हॅज बिकम सामके हायलायट ऑफ दीस एन्टायर ड्रामा. कितें जालें त्या मिटींगेक आनी कारण कितें, फायनली तुवें डिसिजन घेवपा फाटलें कारण कितें? हेजें कारण म्हळ्यार, म्हाका ट्युजडे त्या दिसाक म्हाका एक फोन येयलो पयलो दनपारचो, मिटींग आहा तूं यो आनी आमकां मेळ म्हूण, मातशें अर्जंट मिटींग आहा म्हूण. आनी तेन्ना म्हाका मिटींगे वचपाक मेळो ना, कित्याक आमगेले इवनींग पब्लीक अंडरटेकींग कमिटी हेजे आमी मेंबर आहाय, दिगंबर कामत आमचो प्रेजिडेंट, हेणे आमी एक हॉस्पिटल मारगांव हॉस्पिसी हॉस्पिटलाचें इन्स्पेक्शन दवरलें आनी ते इन्स्पेक्शना लागून आमी बिझी उरले. पूण म्हाका मागीर आमचे MLA-न फोन केलो, आमी तुका मारगांव मेळो येताय म्हूण. आनी तेयेन म्हाका मारगांव मेळ्ळें. आनी मारगांव मेळटा तेणें म्हाका विचारलें, आमी अशें अशें आहा, ग्रूप कोताय आमी, स्प्लीट जाताय, आनी हो स्प्लीट जाता जाल्यार आमकां 10 जाण जाय पडटाय. आनी आमचे 9 जाण जालो हय, तूं येता काय म्हूण. हांवें तेंका सांगिल्लें एका उतरान हांव येयना, कित्याक हांवें म्हाका कोणा कडेन विचारलें ना आनी म्हाका विचारपाक देखूं नाका, आनी मुगे एकूच डिसिजन जालें हांव येयना म्हूण. मागीर ते म्हाका म्हणो लागले तुगे वकरांक विचार, आनी वकरांक विचार आनी आमकां सांग. मागीर तेन्ना हांवें म्हणलें ओके, हांव वकरांक विचारता. आनी रातचें हांवें वकरां मुगे थोडे आपयले, थोडे 5-4-5 मेन मेन मुगे वकर म्हजे बारा भोंवताले, ते थोडे आसले, तेजे भायर आनीकूय जायत जावन भायर आसले. म्हळ्यार हांकां विचारलें आनी तेणी तेंगेलें एकू उतरान डिसिजन जालें की तें आमी वचनाय, आमी तुका वचपा दिनाय, आनी आमी तूं काँग्रेसान राव म्हूण. हें जालें सगलें जालें 9 वरांचें सुमार डिसिजन जालें, फायनल जालें. आमी आमगेले एकल्या मेंबरान फोन करून आमगेले MLA रेखात दिलो आमी येयनाय म्हूण, आमगे जायना, सगल्यांक ऑब्जेक्शन आहा. तेन्ना म्हळ्यार एक हाफ एन अवरा भितर आमचे सगले 9 MLA आमगे घराको येयले. आमी घराको तेन्ना बसले, जेवण केलें आनी बसोन उलयताले. 9 येयले, तेय आमकां जायते सांगूंक लागले, वकरांक उलयले, जायते डिस्कशन जालें तेंचें. पूण तरी आसतना आमचे कोण एग्री जावं न्हय, एकटो देखून मेंबर एग्री जायना वचपाक BJP जॉयन जावपाक. मागीर लास्टाक फायनली उलयता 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 2 जालीं, 9:30 येयलो तीं 2 वर जालीं. 2 वरांचेर मागीर आमगे सगले MLA ग्रूप आनी एकठांय जाय न्हू, आनकोय एकठांय जाली. आनी ते म्हणो लागले थंय आमी आतां 9 जाण जाले, आमचे बरोबर आनी दोग जाण येवपाक रेडी आहाय. तूं येयना तूं एकटो ऑपोजिशनाक वतलो, तुगे डॅवलॉपमेंट जावपा ना. हाले BJP कोण आहाय तेय कशें न्हय, आनी आमगे कोण वयताय तेय कशें न्हय. तूं एकलो उतो हिंगा, तूं कितें कोता आनको चिंत. आनी अशें करून तेणें सांगिल्लें, जायते सजमायलें. आनी दुसरें ते म्हणो लागले, आयज गोंयां सगलो व्हडलो बोवाळ चलता कन्वर्शनाक लागून, आमगे गोंय काबार जाता आनी कन्वर्शन शेत कन्वर्ट जाताय, दोंगर कन्वर्ट जाताय, फॉरेस्ट कन्वर्ट जाताय. आनी हें तर आमी सांबाळटो जायत, आमी विजया भायर उडोवपाक जाय म्हूण, विजया गोवर्मेंटान भायर उडोवपाक जाय. अशें करून तेंकोडे आमगेले वकरांक उलयले. आनी हें जालो तशें आमगे वकर जायते कन्विन्स जाले, खरें दिसले तेंकां, कित्याक हे आमगेले आयज गोंय काबार जायत आहा. 1 इयर जाता तिंगा आहा 16B हे आमगे कायद पास केल्याक, म्हळ्यार 1 इयरा भितर 5,500 एप्लिकेशन्स फॉर कन्वर्शन ऑफ लँड. हें तर 1 इयरा भितर इतलीं जालीं, जाल्यार आनी 2-3 वर्स उलो हांयें. 3 वर्सां कितें जाता आसलें तेणें तें चिंतिल्लें. आनी तेणी म्हाका लास्टाक फायनली तेणें डिसिजन घेयलें आनी म्हाका म्हणूंक लागलें तूं वस आनी आमगेलें डेवलॉपमेंट थंय. आनी तेंकोडे तेणें इन्शुरंस घेयलें आमगेले कॉन्स्टिट्युएंसी डेवलॉपमेंट जावपा जाय म्हूण. आनी जायतीं म्हाका आतां जिखल्या, म्हाका सांगता 2 वर्स जायत आयलीं आमगे डेवलॉपमेंटूय पेंडींग कोतालें. WRD मिनिस्टरागे PA आसलो दुर्गादास कामत, तेणें म्हाका सारकें ओपनली सांगलां, विजयान सांगिल्लें म्हूण तुमगे कॉन्स्टिट्युएंसी काम कोनाक म्हूण. अशें करून आमगे कामांय पेंडींग उरतालीं. ही म्हाका डेवलॉपमेंट जावपाक जाय आमगे मुगे कॉन्स्टिट्युएंसी. दोन गजाली. पयली गजाल म्हळ्यार व्हेरी इम्पॉर्टंट, तूं म्हणटा की विजया कॅबिनेटांतल्यान काडप
वॉज अ टर्निंग पॉइंट फॉर युअर वर्कर्स. आणि दुसरी गजाल तू म्हणटा की जर तू सुद्दां गेलो नाशिल्लो सध्या जे काँग्रेसीचे 5 जण आसात तातूंतले 2 जण वचपाक तयार आशिल्ले जे उरल्यात काँग्रेसीक 5 जण. वॉट इज इट हे 5 जण उरल्या तांकां घेतले ना बीजेपीन म्हणून उरल्यात ते बीजेपीन घेतले ना वो आमगे या ग्रुपान घेतले ना ती म्हाका खबर ना पण रेडी आशिल्ले म्हणल्यार रेडी आहाय म्हणून म्हाका तेणी सांगिल्लें तूं येयना तूं भायर उरतलो एकटो उरतलो कित्याक आमगेले हेर आहाय ते सगळे सिनियर चौग जावं ते सिनियर आसले लुईजीन फॉलियर काय आमकां सदां मेळना तो चडसो डेल्ली आसता आनी राणे तशें आसता आनी म्हण तूं दिगंबर म्हूण तूं हिंगा आमकां कसले कामां कित्याक फोन केल्यार मेळटा हांव सारको एकलो पटवलो हेका लागून आमी हांवें डिसिजन घेयलें हांव आनी हिंग कित करतलो हे वकरान म्हाका सांगिल्लें तूं कित करतलो तूं चय म्हणून वचून या क्लास तुजी मिटींग जी आशिल्ली वर्कर्सां बरोबर जसो व्हिडियो वायरल जालो तूं वर्कर्सां विचारतना वायरल जालो बट डॅट हॅपन्ड ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 15 डेज बिफोर दीस ड्रामा. सो इतली पयली सावन तुगेलें चिंतप चलिल्लें की कितें तरी स्टेप घेवया म्हणून आनी अल्टिमेटली तुजी कॉन्स्टिट्युएंसी तशीच तूं कित्याक ह्या डिसिजनाचेर पावलो की ना आतां काँग्रेसीक रावन अर्थ ना म्हणून. मुगे सारकें सांगपा म्हळ्यार एकूच सारकें मेन डिसिजन जेन्ना वकर्सांक मिटींग घेतली तेन्ना म्हाका वकर्सांनी सांगिल्लें जो तूं डॅवलॉपमेंट जाता जाल्यार तूं वच पूण थोडे आमगे एटलिस्ट 10% अशे प्रो काँग्रेस आसलो ते म्हणपाक लागले चोय चेंत आनी तूं काँग्रेसा भायर सो नाका आमकां काम जायना जाल्यार पासून जाता डॅवलॉपमेंट अशें म्हणपाक पूण तांकां मागीर ते दुसरे मनशान सांगिल्लें चोय आमी 2.5 वर्सां आमगे जायत आयलीं एक काम जायना आनी तूं तुगे डॅवलॉपमेंट जाता तिणें वच अशें म्हूण हांवें आयकिल्लें जेन्ना तांकां एश्युरंस दिलें मागीर आफ्टर द प्रेस तांकां सांगलें जेन्ना आमगेले 10 जाण MLA फुटपास उत्ताय आवट ऑफ 15 तेन्ना हांवें तांकां सांगिल्लें जेन्ना 10 जाण तो वयतले जाल्यार जेन्ना बाबाशान तो गेलो नवे MLA जाल्यार हांव वचतो म्हूण ताजे भारा कित्याक आमी दोगांनी ZP मेंबर म्हूण आमी वारबू आशिल्ले पयले बिफोर असेंब्ली इलेक्शन सो आमी तो गेल्यार हांव वयतलो अशें म्हूण हांवें तांकां सांगिल्लें आनी 10 जाण आमी वचपाक 10 जाण जेन्ना वयतले तेन्ना आमी आसतो म्हूण अशें म्हूण तांकां हांवें सांगलें जेन्ना मुगे वर्कर्स ऑलमोस्ट रेडी जाले पूण थोडे 5% ते मातशे हें जाले पूण ते कांय उलयनाय आतां ते हॅप्पी पूण दुसरें जे आमकां जेन्ना जे सपोर्ट कोणासले जे आमचे विरोध आसलेले इलेक्शन आयज ते हेजेर कार्टून घाताय कितें मॅसेज कोताय हें कोताय तें कोताय लोक आमी स्कायट कोताय पूण हें रॉंग हें सांगपा जेन्ना तुका जेन्ना तूं MLA जाता तुजी गांवां डॅवलॉपमेंट जायना कोण तेन्ना तुका कोता कितले त्रास पडाय ते 2 वर्सां हांव सफर जालो मुगे कॉन्स्टिट्युएंसी एक मुगे काम ना WRD मिनिस्टर विजय सरदेसाय तेंगेलो गोवा फॉरवर्डाचो तेंकोडे हांवें कितू प्रपोजल दिले आजून मुगे फायली असेंब्ली हांव झगडलो पूण एक ते पास करूं सोदनाय कित्याक हो विजय तेंक सांगून मुगेलें ब्लॉक दवरतालो बिकॉज ऑफ जोकी आहले म्हण तेका जाय आसलोलें तेगे चेड्या तेंगे आतां इलेक्शनाक बसपाक जेन्ना म्हज्या हातीन तो डॅवलॉपमेंट जाता जाल्यार तो 0 जाता म्हूण अशें तेक भंय आसलोली विजयाक आनी जोकी इतलें करून ते सगळे कामां मुगे ब्लॉक दवरताले जेन्ना हांवें लायटीचें काम कोणें करूं ना तें हांवें 8.5 करोडाचे कुंकोड्या मोर्चा काडून सगळ्यांक तुमकां खबर आसा प्रेसा सगळें येयलोलें जें हांव असेंब्ली मिनिस्टरान झगडलो ना तेणें एश्युरंस दिलोलें 1 विका भितर टेंडर कोत म्हूण पूण तेणें करूं ना जो जेन्ना मडगांव येयलो पयलीं आमगे पावर मिनिस्टर मडकयकर तेणें सगळें आमकां कितें कितें रिक्वायरमेंट जाय तें दी म्हूण सांगलें तेन्ना हांवें थिंगा व्हरून दिलोलें सावथाक मिटींग घेतलो तेणें सगळे MLA आपयल्ले ऑपोजिशनान रुलिंगान तेन्ना हांवें दिलोलें थिंगा सो तेजें तें कांय केलें ना आनी तो एक पाट म्हणपाक लागलो तुमगे MLAन प्रपोजल दिलो ना म्हूण हें म्हाका सारकें शॉक जालो जेन्ना इतले पब्लिका हाजेर प्रेसा हाजेर हांव मुगे प्रपोजल दिता तेन्ना तो सावता येता आनी तो म्हूण दिलो ना अशें म्हूण म्हाका शॉक जालो पूण तरी आसतना हांवें मोर्चा काडून थिंगा टेंडर त्या दिसा पब्लीश केलो आनी आमी एजिटेशन आमगेलें फाट घेतलें आनी टेंडर करून वकवडो दिता तेन्ना पासून ह्या मनशान आडयताले हे सो ते आडावपाक आमी परत प्रेस घेतले आनी सांगलें जर 2 दिसां मात वकवडार इश्यू जायना जाल्यार आमी मोर्चा तेन्ना काब्रालान म्हाका फोन केलो आनी तूं आपूण तुगे ऑर्डर दिता म्हूण तेणें म्हाका फोन केलो आनी तेन्ना तेणें दिली हांव वालोर दिता निलेश काब्राल जो न्यू पावर मिनिस्टर जालो तेणें ऑर्डर दिवन आज काम स्टार्ट आसा बिफोर दॅट तो थिंग प्रेसा वयता युरिया आलेमा जोकी आलेमा विजया घेवन आनी आमी पास करून हाड म्हणटा ती ऑर्डर
फायनान्स सेक्रेटरी बरें वचोन जे आमी बाबू कवळेकर आमगे लिडर तेणें वचोन आमी कावन्सिलरान वचोन आमी ती फायनान्सां पास करून हाडा ते गरज ना. सो आपूण हें जोडटा पूण हें सारकें ना. आनी हांवें प्रेसा दिल्लें एक पाटी विजया सांगलोलें विजय बाब चोडे उडनाक म्हूण देवा वगोत नाका ती तुगे पांकां म्हूण सकयल पडपाक कित्याक आयज गोवर्मेंट पावर म्हणटा 2 दिसांचो जेन्ना मुनिसिपल आसपाक जाय. हांव म्हणटा तूं इवरी बसोवपा आसा तूं बसय पूण मुगे डॅवलपमेंट एज ए एम एल ए म्हाका त्रास कोनाका म्हाका त्रास करपाक जायना. मुगे कितें पावर आसा जी मुगे ड्युटी ती म्हाका करपाक दी. मुगे येयलोले प्रोजेक्ट आडायताय उरलेले काम आतां आज गेले त्या म्हयन्या जोकी आले मा वो ते आपल्या लॅटर हेडीचेर काम प्रपोजल करता हे पळय आनी गोवर्मेंट तांकां हे कोता कर म्हूण. सो हो 2 पाट डिफीट जालो एम एल ए एक पावर आसा तें आमगे कुंकळे आनी आख्खे गोंयकारां इसारूंक सोदिता आनी मुगे प्रपोजल मुगे काम आसा तें खुशयेन दवरताय कित्याक विजया लागून विजय ते प्रेशरायज करता ऑफिसरांक तेगे कोणाकाय हें जावपाक शकता जाल्यार तुमी म्हाका सांगचें गोंयकार लोकांनी आनी चड करून कुंकळे कॉन्स्टिट्यू लोकांनी हांवें कितें करपाचें स्टेप घेवपाचें हे कामाक लागून. आनी जें आज हितून आमगेलें टी सी पी डिपार्टमेंटांतली करप्शन जाता लोक मुगे लोक आनी सांगलें जेन्ना विजया तो तुमी ड्रॉप कोताय जाल्यार तूं मुखार वचून म्हाका सांग लोकांनी आशिर्वाद दिले. तुमी म्हणटात तुज्याय खातीर बिकॉज हांवें कित्याक विचारता आनीक आय डिसायडेड टू डू दीस शो स्पेशली वीथ बोथ ऑफ यू फॉर 2 रिजन्स. 1 की तुमी जर दोग जाण नात जाल्यार आज जितली इम्पॉर्टन्स ह्या एकूण ड्रामाक आयला ते येनाशिल्लें. आनी दुसरी गजाल तुमी दोग जाणांनी क्लियर सांगलें की द टर्निंग पॉयंट वॉज ड्रॉपींग गोवा फॉरवर्ड फ्रॉम कॅबिनेट. एक जो प्रश्न तुमकां त्या दिसा सावन सगळे जाण विचारतात अशें यू कॅन स्टार्ट की साश्टी भितर जेन्ना लोकसभा इलेक्शनाक काँग्रेसीक इतली लीड मेळ्ळी तेन्ना टू टेक दीस डिसिजन बीजेपीक जॉयन जावपाचें बरें धाडस जाय. हें धाडस केलें पूण त्या तिगोवपाचें कशें तिगोवपाक म्हणजे लोकांक लोकांनी आमकां निवडायन हाडलें कित्याक लोकांक आफ्टर ऑल डेवलॉपमेंट जाय आमकां निवडायन हाडलें डेवलॉपमेंट करपाक. आतां 2.5 वर्सां जालीं आमी गव्हर्मेंटा ऑपोजिशन आहाय आनी आमगे डेवलॉपमेंट जायना. आतां आमी लोकांक दाखोवपाक जाय डेवलॉपमेंट करून मुगे कॉन्स्टिट्युएंसी आतां पयलींच काँग्रेस आसलोली मोदें काँग्रेस उडयन सेव गोवा जाली इतलीं वर्सां आमगे कॉन्स्टिट्युएंसी एक केसलो डेवलॉप ना डेवलॉपमेंट ना. म्हाका दिसता 25 वर्सां आमगे कॉन्स्टिट्युएंसी बॅकवर्ड आहा. ग्रावंड ना सारके हेल्थ सेंटर ना एक कम्युनिटी हॉल ना एक जॉगींग ट्रॅक ना लोकां हें आतां आमी लोकांक कोण दाखोवपा जाय. काँग्रेस जाली आतां म्हाका लास्ट म्हाका इलेक्शनां तेणी अरावंड 6,500 लीड दिल्ली आनी पयर लोकसभा 12,000 लीड दिली. हें आमकां लोकांक मातशें हट जालां हांव गेलां म्हूण हांव ताका लागून लोकां कडेन एपोलॉजी मागता कित्याक हांव गेलां कित्याक आमगे डेवलॉपमेंट जावपा जाय म्हूण हांव म्हजे फायद्या गेलो ना. लोक खबरो घेताय पयशे कितें गेले आनी कितें गेले हांव हूंय येवपा आहा कोणाच्या बराक आमी कोणा कडेन एक रुपय मागलो ना कांय मागलो ना. हांवें फकत एश्युरंस मागिला मुगे हें डेवलॉपमेंट करता म्हूण आनी आमगे एम एल ए कोण म्हजे बगले येयल्ले तेणी म्हाका एश्युरंस दिलां तेन्ना तेन्ना सीएमाक उलयले आनी म्हाका दिलां तुगे कितें डेवलॉपमेंट आसा तें आमी सांग आमी डेवलॉपमेंट करलें म्हूण. आतां मुगे काम तें डेवलॉपमेंट करून लोकांक दाखोवपा जाय. तूं कितें म्हणटा की आज तुमी हें डिसिजन घेतलें एन्ड इट वॉज अ डिफिकल्ट डिसिजन फॉर यू पूण फुडलीं जीं 2-2.5 वर्सां उरल्यात थंय आपलें काम पळयात आनी मागीर जज करात म्हणून यू आर टेलिंग पीपल नॉट टू जज यू रायट नाव बट जज यू आफ्टर 2.5 इयर्स. करेक्ट. तुजी युअर कॉन्स्टिट्युएंसी इज नॉट एज हार्डन्ड एज हीज. सो तुगे बीजेपी जिखल्या कॉन्स्टिट्युएंसी काँग्रेसूय जिखता तुका हें डिसिजन कितले कुस्तार वतलें हें दिसता. म्हाका म्हगेल्यो एज पर मुन्सिपाल्टी एरिया पळय आसा तितून म्हाका व्हडलेश प्रोब्लेम ना. ओन्ली इन पंचायत सायट जावं ओन्ली मागीर 3 पंचायत चांदोर घेत दवरली म्हाका जावन डेट इज ऑल काँग्रेस पंचायत. सो म्हगेलें हांवें लोकांक हांवें सीएमा सांगलां जे आमगे डॉक्टर प्रमोद सावंत तेणें म्हाका एश्युरंस दिलां हांवें सांगिल्लें ताका हे पंचायत एरिया जे मोस्टली कॅथलीक लोक आसा तिंगा डेवलॉपमेंट हें कोण दाखोवपाक जाय म्हूण आनी तेणें म्हाका फूल एश्युरंस दिलां आमगे सीएमान तुगे पीठ कितें काम आसा जें डेवलॉपमेंट आपूण कोण दिता म्हूण आनी तेगे उतराचेर आज आमी बीजेपी मत जाले. आमी आमच्या फायद्या न्हू
जेन्ना मुगेले जायते मुगे पर्सनल बिजनसाचे मुगे गायले, तुमकां खबर आसतले कितले मुगे डेमोलिशन करपा हे हाडें, पूण तेंको जालें ना कित्याक दीस मॅटर ऑलरेडी हायकोर्टान आसलोले. हायकोर्टान आसतना हे गोवोरमेंटा पावराचेर जो के विजय बीन मुगे मोडपा आनी कितें क्रेशर जायत केलें, पूण तेंको कांय जालें ना. पूण हे सालवार करून इशूचेर तुका दिसता की ते पर्सनल गेले, पर्सनल गेले 100%. जे पोर्टाचेर येवप हे रॉंग. जेन्ना 2016 जेन्ना इलेक्शनां बसत म्हूण डिक्लेर केलें तेदोसून हे म्हजे केस, मुगे क्रेशर 15 वर्सां पयलींचो. आतां ते 16 इलेक्शन जे NOC दिलो तोच मनीस म्हजे कंप्लेन करता, एक सरपंच आमगे फारोडाचो. आनी तेका पयर गोवा फॉरवर्डा प्रेजिडेंट केलो तिणें कुंकळ्ळे ब्लॉक, तो म्हणटो आपूण एक सोशल एक्टिविस्ट, सोशल एक्टिविस्ट आसतो पार्टी प्रेजिडेंट जाता हे तुमी सांगचें. हे पर्सनली म्हाका एटॅक करपाक, म्हाका काबार करपाक, पूण म्हाका तेंच्यान काबार करून जावपाना, काबार करतलो देव करतलो आनी मुगे लोक करतलो. पूण एक गजाल म्हाका सांगात, तुमी म्हणटा तशें की तुमची 2.5 वर्सां काम पळोवचें मागीर लोकांनी डिसायड करचें, ताजे उपरांत तुमगे डिसिजन सारके काय रॉंग ते जज करचे. पण एक गजाल जी आहा ती म्हळ्यार काँग्रेसीची, 10 जाण काँग्रेस सोडून वचपा सारके, वॉट वॉज द प्रॉब्लम? एक तुम्ही म्हळो की एक कॉन्स्टिट्युएन्सीची डेव्हलपमेंटाचो प्रॉब्लम, बट तुमकां एकूय आनी एक गजाल आहा तो म्हळ्यार काँग्रेसी भितर कितें प्रॉब्लम आशिल्लो, कितें आशिल्लो प्रॉब्लम? अँड आय वील स्टार्ट वीथ 2017 जंय तुमी सगळे जाण जिकून आयले, 17 जाण MLA आशिल्ले आनी सरकार करप जमलें ना. वॉट वॉज द प्रॉब्लम फ्रॉम दॅट पॉयंट ऑनवर्ड्स जो तुमकां आज सुद्दां जाणवता? काँग्रेसाक प्रॉब्लम म्हणटे आमगे काँग्रेसा लिडरशीप सारकें ना. जेन्ना आमी, हांव 16 काँग्रेसान जॉयन जालो, बाब लुईजीन फालेरान म्हाका काँग्रेसान जॉयन जावपाक लायलो. आनी तेन्ना लुईजीन फालेर काँग्रेसाचो GPCC प्रेजिडेंट आसलो. तेन्ना आमी तेजे बारा मिटींगे वयताले आनी तेन्ना काँग्रेस म्हणटा ती गोंया सारकी काबार जालो आशिल्ली, 9 MLA 9 जाण आशिल्ले, मायनस केलो हय 8 उरले. आनी काँग्रेसाचे कांय मुखार वचोन आसले. जेन्ना लुईजीन प्रेजिडेंट जालो तेणें जायतो त्रास केले, आख्ख्या गोंयां भोंवलो, कॉन्स्टिट्युएंसी वायज तेणें केले, कॅन्डिडेट काडले आनी ब्लॉक कमिटी काडल्यो, विलेजीन वचोन काडल्यो. मुगे देखून उबे येन तेणें ब्लॉक कमिटी काण तेणें फंक्शन केलें, ऑफीस ओपन केलें. आनी तेणें काँग्रेस मातशें वयर हाडलें. हांव जाणा आमी तेन्ना तेणें आमकां जॉयन केलें, तेन्ना आमकां मिटींगे आपयता आमी वयताले तेजे बारा मिटींगे दोगोय. मिटींगे 15 जाण देखून आसनासले पयले पयले. आनी जेन्ना तो तेणें बरें केलें, डेवलप केलें, लोकां मुखार हाडलें आनी इलेक्शन भोगलें पावताय पावताय म्हळ्यार काँग्रेसा मिटींगे लोक जावपाक लागलो. आनी तेच फाटल्यान आमगे 17 जाण येयले, गव्हर्मेंट करूंक जालें ना. तें एक आमगेलो वीक पॉयंट जाव, आमकां चान्स आसलोलो गव्हर्मेंट करपाक तेन्ना, म्हळ्यार आमगे लिडरशीप सारकें ना. एक लिडर चूज करूं ना, इलेक्शन जालीं गव्हर्मेंट करूंक जाय, पयलीं आमी लिडर चूज करून दवरूंक जाल्लो, तें करूं ना. तें तर जालोलें आमगे ते दीस गव्हर्मेंट जावपाक शकतालो, ताका लागून आमी फाटिले. आनी हाका लागून म्हणजे कांय आनी कितेंच जायना, कसलें डिसिजन घेता जायत जायना. एक CLP मिटींग गेल्यो, बेश्टे वचपाचें येवपाचें कांय ना. आज आमकां 2.5 वर्स जालीं जिखल्यार, आमी आमगे प्रेजिडेंट म्हणटा आजून दिल्ली पावले न्हय. आमी न्यू MLA आहाय जायते, आमगे लिडरशीप मुखार सरोन आसल्या, हे 17 जाण जिखल्या या दिल्ली प्रेजिडेंट आमकां या म्हूण, तें देखून काम केलें ना. फकत आमी आमगे आमको कितें जाता ते भाशेन करपाचें लिडरशीप. तुमी कितें म्हणटात की तुमी 2.5 वर्स जाल्यार राहुल गांधीक मेळपाक पावलें ना? पावलें ना, बट 24 वरां भितर अमित शाक मेळ्ळे. हय सारकें. कितें जाता फर्स्ट, वॉट वॉज द प्रॉब्लम? आनी काँग्रेसी भितरली प्रॉब्लम कितें? आनी जे आतां मेरेन दिसतात की ह्या प्रॉब्लेमा लागून भितर रावल्यार सुद्दां चड कठीण जावपाचें. सारकें, कित्याक काँग्रेसी कडेन आमी कडेन लिडर ना. आतां आमगे बाबाशेन सांगिल्ले ते भशेन हें सगळ्यांकूच जाणा. एक्चुली गोवोरमेंट 17 सिटीन आमगे गोवोरमेंट जावपाचो तेन्ना, पूण आमगेले जेन्ना चड CM आमगे पार्टी आसा काँग्रेस आशिल्ले, आतां ना, आतां BJP. सो पयले, सो हे सगळे आपूण CM तो CM म्हूण कोणूय एक लिडर चूज करून दिवं ना. सो ताका लागून हे प्रॉब्लेम जाला काँग्रेसीक. आनी ऑफीस आज आमकां जेन्ना एज आमी न्यू MLA आमकां प्रॉब्लेम जालो. जेन्ना एक्स CM जे एक्स मिनिस्टर तेंगेलें कामां इजी जाता, कित्याक तेंको एप्रोच ऑफिसर सो सगळे ते एक्सपिरियन्स
एक्सपिरियन्स म्हणजे आम्ही एक्सपिरियन्सूय. हांव सरपंच जालो, झेड पी मेंबर जालो, चेअरपर्सन जालो, पूण आमकां हे एम एल ए जावन आमकां डॅवलपमेंट करपाक त्रास पडे ते म्हगे लायफ हांवें केन्ना पळोवंक ना. इतलो म्हाका सफर केलो, एक्चुली तो पूण जालो ना आसतलो, कित्याक म्हाका सफर केलो बिकॉज ऑफ दीस जोकी आले म्हण. ताका लागून आनी इनिशियल स्टेप म्हाका आज घेवचे पडले. बाकी गजाल सांगा, हांव विचारता मुद्दम, कारण तुमच्या हातूंत भितर आतां 4 ex-CM आशिल्ले, तुमकां जेन्ना हे त्रास पडटाले पार्टींतल्यान तुमकां कांयच सपोर्ट मेळ्ळो ना, काँग्रेसींतल्यान कांयच सपोर्ट मेळ्ळो? हांवें मुगे स्टेप घेवचे पयलें हांवें ग्रिशा पासून सांगिल्लें, जेन्ना ग्रीश मुगे एसोसिएशन जाता तेणें म्हणलें आपूण पळयता तो कितें कोतलो तितले. सो तेणें एक हांवें सगळ्या लिडरांक सांगिल्लें अशें जाता, सो मुगे दाखयलें. सो व्हडलेश कोणें म्हाका सपोर्ट केलो ना, कित्याक आज पावराचेर चलता. आज विजय सरदेसाय आख्खें आलोयतालो, म्हणजे आज देवान ताका दाखयलो तेगे कितें तें, लोकां ऑफिसरां बी तेंकां धमकी दिवप तेगे काम कोणाका. ते ऑफिसर आमकां सांगताले आपल्या नांव सांगना कशें म्हण फोन येताय तुगे काम कोणाक म्हण. ही परिस्थिती हे म्हाका स्वता आवट ऑफ 40 MLA भितर जे हांव सफर जालां लास्ट 2 इयर्स, म्हाका स्वता आनी खंयचो MLA जालो ना गोंयान. कित्याक ते इंजिनियरू आमगेले वळखीचे आशिल्ले, म्हगेले फ्रेंड आशिल्ले, ते अनऑफिशियली सांगताले. अनऑफिशियली सांगताले पार्टींतल्यान केन्ना सपोर्ट मेळना ह्या गजाली खातीर. कारण हांव कितें म्हणटा, जशें क्लाफाजान सांगलें, ex-CM आशिल्ले, तांकां एडमिनिस्ट्रेशनाचो अनुभव आसा, ते ऑफिसरांक वळखतात, तांचो कांय ऑफिसरां कडेन पर्सनल टच आसा. तुमकां हाजो केन्नाच आदार जालो ना? आमकां कोणाचो आदार जालो ना. कोण आदार करतलो? कोणा कोणें विचार जालें ते म्हणटा म्हाका कितें पावर आहा, म्हाका लिडरशीप आहा, म्हाका लिडरशीप दिया. आमकां कोताय सगळे आपल्या लिडरशीप ना म्हणटा कुशीन रावताय. आमकां कोण हेल्प करतलो आनी आमकां कोणाक हेल्प मागपाचें? आमकां सारको सपोर्ट ना जाय न्ही, लास्ट डिसिजन घेवपाक पडलें आमकां. पार्टींतल्यानूय कांयच सपोर्ट मेळनाशिल्लो. एक आतां तुमी साश्टी कडेन जेन्ना पळयतात तेन्ना हाव आर यू लुकींग एट, कारण इतली MLA BJP सिंबॉलाचेर सद्याक साश्टीक आसात. इवन लास्ट टायम जेन्ना 21 आयले तेन्ना BJP सिंबॉलाचेर इतले MLA साश्टी भितर नाशिल्ले, इंडिपेंडंट आशिल्ले, ते इंडिपेंडंट मागीर BJP सपोर्टेड आशिल्ले, ते सपोर्ट करताले. हें BJP सिंबॉलाचेर तुमी तुमची बी BJP इनिंग कितली लाँग इनिंग म्हूण पळयतात? हांव रियलिस्टीक प्रस्न विचारता बिकॉज ऑफ द नेचर ऑफ युअर कॉन्स्टिट्युएंसी. लाँग इनिंग म्हूण पळयता हाजे कडेन काय रायट नाव डॅवलॉपमेंटा खातीर डिसिजन घेतला, फुडें कितें जाता तें फुडें पळोवया म्हूण पळयता? आमी चड कोण डिसिजन घेयलें तें डॅवलॉपमेंटा लागून घेयलां, आनी डॅवलॉपमेंट चोयन लास्टा लोकां हातीं आहा कितें करपाचें. आनी हांव डॅवलॉपमेंट कोणा जायत म्हाकाय रायट ना मुखार इलेक्शनां बसपाक. हांवें कितें कोण लोकांक दाखोवपाक जाय आनी मागीर लोकांनी डिसिजन घेवपाचें हांवें खंय बसपाचें, कितको बसपाचें, वो बसपाचें वो बसपा न्हय तें. त्या प्रमाणे हांव मुगे वर्करांक विचारतलो, मुगे सपोर्टरांक विचारतलो आतां कितें करपाचें, त्या प्रमाणे हांव मागीर डिसिजन घेतलो. तुमी कितें म्हणटात की परत जेन्ना असेंब्लीचें इलेक्शन येतलें तेन्ना यू वील गो बॅक टू युअर वर्कर्स आनी तांकां विचारतले वेदर BJP बसपाचें काय आनी खंय बसपाचें तें? करेक्ट, सारकें. यू आर व्हेरी क्लियर अबाउट. या कितें दिसता परत वर्करां म्हऱ्या, कारण आतां नाव यू आर ऑन अ सिंबॉल. इट इज अ ट्रिकी क्वेश्चन आय नो, यू आर ऑन अ सिंबॉल. तुमी परत वर्करां म्हऱ्या वचून इलेक्शना टायमार विचारतले काय ह्या सिंबॉलाक तुमी लाँग टर्म सिंबॉल म्हूण पळयतात? हो प्रश्न हांवें CMA कडेन घायला. CMA म्हाका एश्युरंस दिला आनी हांवें CMA सांगलां, जेन्ना आमी मायनॉरिटी आसाय, जेन्ना मायनॉरिटी कॉन्स्टिट्युएंसी तुवें तर काम करून दाखयलें न्हू जाल्यार गोंयचो लोक जे BJP पयले आमी हेट कोताले ते आज मुखार येयले. जायते आमी पळयलां जेन्ना BJP म्हळ्यार लोक कुशीन रावताले एज ए हे म्हूण आमकां त्रास कोताय, म्हणजे स्पेशली कॅथलीक लोकां हे ते आतां ना अशें म्हाका दिसोता. हे हांव गोंयचें उलयतां, हांव दुसरे आमगे भारत दुसरे स्टेटी कितें जाता तितूंत म्हाका हे ना इंट्रस्ट ना, म्हगेलें गोंयचें आनी आमगे कॉन्स्टिट्युएंसी म्हगेलें. सो आज लोक डॅवलॉपमेंटा लागून मुखार सरला आनी जें डॅवलॉपमेंट जे पयलीं ex-CM केल्लें तेच भाशेन हांव मागोता आमगे प्रमोद सावंतू कोता म्हूण. कित्याक ते कोडे एश्युरंस आज पार्टी तर जेन्ना कॅथलीक लोकां तर आज BJP फुड्यां पावयता जाल्यार आज बाब CMA हातीं आसा, तेणें काम करून दाखोवपाक जाय जेन्ना लोक खरें चेंज जावपाक जाय. ही BJP पार्टी खरें ही सगळ्यांक बरें आसा म्हूण सॉफ्ट कॉर्नर लोकांक काम करून दाखोवपाक. कॉन्फिडंस आसा की फाल्यां समजा ही जर डॅवलॉपमेंट जाली फुडल्या 2-2.5 वर्सां भितर जर जाली, तुमी तुमच्या लोकांक एस्पेशली पंचायत एरिये भितर कन्विन्स करपाक शकतले की बाबा ही पळय हें डिसिजन म्हजें, ही डॅवलॉपमेंट
नाव स्टँड विथ मी टू वोट फॉर बीजेपी म्हणून सारखे 100% म्हाका लोकांना सगळ्या सरपंचा पंचा मेळा मुगे पंचायती त्यांनी म्हाका फूल एश्युरंस दिला आमगे डेवलपमेंट कोण दाखय जे डेवलपमेंट कोण दाखय आम तुझ्या फाटल्या आसता म्हण आम पार्टी म्हणून न्हय बीजेपी काँग्रेस तेसो आम काय पण गेलो आमकां डेवलपमेंट जाय ते काय सांगले ज्यो जे पार्टी बीजेपी एज ए हांव पयलीं काँग्रेस MLA आसलो आज बीजेपी MLA जालो सो मुगे ड्युटी काम करपाक तें काम तुमकां जें एश्युरंस दिता तें तर हांवें करून दाखयल्यार हांव तुमी बरें येता म्हूण हाल्या इलेक्शनाक बसता म्हूण सांगू ना जाल्यार हांव येवपा ना म्हूण व्हेरी क्लियर क्लियर म्हगेलें हय तूं कन्विन्स करपाक शकतलो तुज्या वर्कर्सांक किंवां पंचायतीक पंचांक बी की व्हेरी डिफिकल्ट तागे कॉन्स्टिट्युएन्सी तरी म्हाका मातशी इजी दिसता तुमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हाका चड डिफिकल्ट दिसता यू विल बी एबल टू कन्विन्स जरी डेवलपमेंट जर जाता यू विल बी एबल टू कन्विन्स युअर वोटर्स टू स्टँड विथ यू ऑन धीस सिंबॉल हांवें सांगिल्ले ते भाशेन हांव मिटींग घेतलो आनी तेंका कडेन विचारतलो कितें करपाचें मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हणटी वेरी डिफिकल्ट सगळ्यांक खबर आसा बीजेपी म्हणटा तिंगा चड वोट ना आवट ऑफ 28,000 अराउंड 2,500 बीजेपी वोट आसा आनी हांव हें जालें म्हणटरी मुगे वकरां मिटींग घेतलो टायम आसा जालें म्हणटरी म्हणचे इलेक्शन भोगलें पावता तेन्ना आनी तेंकूय हांव डिसिजन घेतलो कितें करपा जाय तें आनी म्हाका दिसता आमगे CMान आमकां एश्युरंस दिल्ले ते भाशेन काम केलें जाल्यार आमकां दुसरे पार्टी इलेक्शन जिखपाक व्हडलें प्रोब्लम आसपा ना प्रोब्लम जावपाना हांव इतल्याचेर थांबता मेन गजाल आशिल्ली हो शो करपाची कारण दीज आर टू व्हेरी पिक्युलियर कॉन्स्टिट्युएन्सीस आणि क्लाफास आणि बाबाशान म्हणटगीर म्हाका दिसता गोंयभर चर्चा चलताली की तांणी हे डिसिजन कित्याक घेतलें बिकॉज ऑफ द नेचर ऑफ दियर कॉन्स्टिट्युएन्सीस आज हो प्रयत्न आशिल्लो तांकां हाडून गोंयकारां मुखार आनी तांच्या मतदारसंघातल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीतल्या लोकां मुखार मांडपाचो की वॉट मेड डॅम टेक दॅट डिसिजन तांणी खोलायेन हाजेर सांगलां म्हाका एकच दिसता की राजकारण हें स्टेबल आसपाक जाय स्थिर आसपाक जाय आनी त्याच बरोबर जशें तांणी दोगी जाणांनी बरे भशेन सांगलें की फुडल्या 2.5 वर्सां भितर जर आमी डॅवलपमेंट केली जाल्यारच आमकां लोकां मुखार परत वचपाक तोंड आसतलें नाल्यार आज जो आर्ग्युमेंट आसा डॅवलपमेंटाचो तो 2.5 वर्सांनी चलचो ना सो दे वील हॅव टू डिलिव्हर आय होप यू डिलिव्हर फॉर युअर कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी थांबता आयले इतली बरे तरेन मत मांडली थँक्स अ लॉट पवित्र वार प्रुडंट नमस्कार